राजेश बाब, तुमच्या स्कुलाचो इशू असलो ते गार्बेज आसा म्हणून तुम्ही पेरंट्सांनी एक इशू रेज केल्लो, सो कितें जालें आतां कन्क्लुजनाक कितें पावलो? पळय, ज्यो 4 तारखेन इशू सुरू जाल्लो पळय, तो खंय तरी आयज आमचे ऑनरेबल मंत्री आसा रोहन खंवटे बाब, तेणी ती मध्यस्थी केली आनी खंय तरी सुटावो करपाक आमी म्हटलें नमते खंय तरी घेवया, आमची कॉम्प्रोमायज भुरग्यांचे एज्युकेशन पिड्ड्यार न करचे पेक्षा खंय तरी कॉम्प्रोमायज करपा परत्यो क्लासी सुरू जावच्यो. आमचो मुद्दो एकच जाल्लो, कितें आमी सांगता गार्बेजी कडेन आमकां स्कूल नाका, थंयच्यान आमचो तो प्रश्न सुटलो आनी फक्त कितें टायमींग चेंज केल्लो आसा. सकाळीचे पळय स्कूल आसले न्हू, तें सांजच्या टायमार सुरू करतले ते बुधवारच्यान अशें आमकां मॅनेजमेंटान आतां ऑनरेबल खंवटेच्या ऑफिसान तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. तुमकां मान्य आहा? हय, खंय तरी पळय कशें आसा, भुरग्यांचें एज्युकेशन पिड्ड्यार करपाक जाय. आमचो फक्त एकच हेतू कितें, ज्या स्कुलान आमी एडमिशन घेतलां त्या स्कुलान आमकां तेंच्यांनी परतें एडमिशन दिवचो, होच आमचो मेन मुद्दो आसलो. फुडल्या वर्सा कितें आसा तें मागीर पेरंट्सांक डिसायड करून थंय घालचें काय ना घालचें तें. आनी फक्त कितें आतां पेरंट्स एडजस्टमेंट करचें पडटलें, कित्याक सकाळचो जे पेरंट्स धाडटालो पळय सांजचे तांकां धाडचें पडटलें. स्कूल मॅनेजमेंट इज ओके विथ दॅट? हय, स्कूल मॅनेजमेंट इज ओके. कित्याक आतां स्कूल मॅनेजमेंट येयल्ले स्वता येयल्ले मॅनेजमेंटाचे, वालावलकर आसलो आनी आठवले आसलो चेअरमॅन आसलो, तेंच्या खंवटेच्या ऑफिसान तेंच्यांनी एग्री जालें कितें आमी बुधवारच्यान स्कूल सांजचे शिफ्ट करता परते ओल्ड बिल्डिंगेन. पूण भुरग्यांक कोणाक ते नव्या बिल्डिंगेन गेल्लो ते त्रास बीन जाल्लो? खूब जाणशीं भुरगीं सीट बी पडली थंयसर. आनी दुसरी गोश्ट तुमकां सांगचो म्हणजे मेन मुद्दो आमचे जे मॅनेजमेंटा कडेन आमचे कितें क्लॅश जाले पळय मदीं, ते आमी स्वताहून तांकां वादान घालून उडूंक सोदिना आनी नासलोय आमकां. पण फक्त कशें आसा, भुरग्यांक जेन्ना हार्मफूल जावपाक लागले तेन्ना पेरंट्साच्या तोंडान शब्द अपशब्द येयले, तेच्या बद्दल तेंच्यांनी समजून घेवपाक जाय. आमकां वैयक्तीक त्या मॅनेजमेंटाक राग तशें कांय ना. ते फायनली कशें आमच्या भुरग्यांचें शिक्षण बरें जावपाक जाय. येदा कदाचित समज पेरंट्साच्या तोंडांच्यान समज कितें अपशब्द वायट शब्द भायर सरले, तेंच्यांनी समजून घेवपाक जाय. हितून मॅनेजमेंटाचें आनी पेरंट्साचें वैयक्तीक कांय ना. तेंच्यांनी समजून घेवन आनी आमकां हितूनच्यान एक सुटावो मेळ्ळो, तें व्हडलें समाधान. ओके.